कुणी घर देता का घर, घर संसार सगळे उघडून बशिल्ल्या नटसम्राट नाटकांतले अप्पासाहेब बेलवलकराचो हो फामाद भावूक डायलॉग आयच्या विकसीत भारत विकसीत गोवाच्या घोशणांच्या बोवाळांत निरंकाल फोंड्याच्या सुमतीकूय होच प्रश्न सतायतालो, पूण शिवप्रसाद शिरोडकराच्या रुपान तिका देव पावलो. जाणा लावन घेवया काणी काणी कातवा म्हातारीच्या नातवा. गळटोकूच सो तेजेरूच ते 2000 तूं जगता आनी कोण ना म्हाका आदाराचें. सो सरकार जे तुमकां 2000 येता ते सरकारान टायमार तुमकां दिवचे अशें दिसता. दिता जाल्यार आमी कितें करतलीं. आतां तुमी एकटीच रावता हांगासर आनी हे केन्नाच्यान गळोंक लागला तुमचें सगळें पावस पडलेल्याकूच ह्या पावसाक. आनी आतां ते सगळे वयले मदेर बी आसा ते मोडकळी येयला तुमचे. सामकें मागीर हांव थंय वयता आनी तांकां सांगता पळय अशें जालें पळय तशें जालें. ती फाटल्यान दिगिलेले ते केन्ना लायल्या तुमी. पयलीं फाटली हांवें पयर लायली. थंय गळटा सबो येदो भगवंत बाबा आनी ही देगी तेणी लायली गेल्लो. हां आनी आतां म्हाका एक सांग, हांगा इतले सगळें बंद गळोन सगळें ओलें जाल्लें आसा आनी कशी रावता तूं एकटी. कशें करून रावता एकटें रावचें म्हणून बरो लोकांक गेलो लोक येना हांगा नाका थंय नाका करता म्हाका आनी वाळपय हांव थंडी जाली म्हणून वाळपय आयलें म्हाका. त्या दोतोरान कितें केलें तो पायलें बरें आनी इन्शॉरांस एक गुळी न्हू कितें. आनी सरकारा कडल्यान तुमकां मदत कितेंय मेळना कांयच येना पयशे बी येना. पयशे येता ते 2000 आतां येतात अजून येवंक ना. पयचे म्हयने येयल्ले 2 म्हयने येवंक ना अजून येवंक ना. सरपंचाक सांगलें तेणे ते कागद दिले म्हाका बँकेचे ते व्हरून सरपंचाक दिले. आधार कार्ड तो सगळो मागीर बरोवन घेता. 2 महिने पयशे उरला. आनी तुमी म्हणटा हांगा वयर कापेत बी घालून दिल्ली तुमकां कोणें गळटा म्हणून. पंचायत दिली पयशे ह्याच वर्साक दिल्ली काय फाटल्या वर्साक दिल्ली. फाटल्या वर्साक दिल्ली. ह्या वर्साक कोणें तसो हेल्पूय करूं ना तुमकां. निरंकाल फोंडेची सुमती वेळीप घोव आनी तिडे मेळून केन्ना तरी बांदिल्ल्या घरांत सद्याक सुमती एकोडी जीण जगता. आदार सरकारी 2000 पूण तेवूय वेळार मेळनात. वखद विरसद जेवण खाण कशें करता तिचें तिकाच खबर. घरांत आधुनीक गॅस पावूंक ना. आदली चुलच फुकीत बसल्या म्हातारी. अंदूचो पावस भिजत काडलो. घराक गळटी लागली. वाळटी आदींच लागलेली. प्रायम टीव्हीन म्हातारीचे हाल दाखयले. शिवप्रसाद शिरोडकार हो समाजीक लागणूक आशिल्लो मनीस थंय पावलो आनी म्हातारेचे मजतीक धांवलो. अवतिकाय पळयली आनी उतर दिलें, भिवपाची गरज ना, अच्छे दिन आएंगे. पळयात काणी काणी कातवा. तुगे आरोग्य बीन आनी खावपाचें कशें जेवण कशें कितें मागीर कितें कशें जेवता तूं. सायडीन शेजाऱ्या दर्शन कोण शेजारी. सो प्रायम टीव्हीन ही न्यूज हांवें 15 दीस पयलीं म्हाका दिसता कवर केल्ली आनी काल म्हाका एक लोकल न्यूजपेपरांतल्यान फॉरवर्ड जाली. म्हाका ही मिस जाल्ली न्यूज. सो म्हाका कळटकीर आज हांव पळय आयला हांगा आनी हें आयली घर कितें आसा पळय रिपेर करपाचें तें हांव रिपेर करून दितलो. तें फूल घर गळटा हांव फूल तें रिपेर करून तिका दितलो आनी ती सुसेगाद रावतली. आय विल एन्श्योर
शी इज सेफ.